बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तक अवस्वर 4 12वी वळ Acts 4:12. कित्याक आमकां सोडवून दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव अख्ख्या संवसारांत देवान मनशांक दिल्लें ना. वय मगच न्हू आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचें भोव पवित्र नांव ताचें स्मरण आज आमी करता. तेच सुम्या मुखार आमी येवया, ताका नमस्कार करया, आराधन करया. गावून गीत 825 पेज 32. आराधन आराधन जेजू सुम्या. आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आनी महिमा जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आनी महिमा जेजू सोम्या. वंदन तुका जेजू सोम्या, प्रणाम तुका जेजू सोम्या. वंदन तुका जेजू सोम्या, प्रणाम तुका जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आनी महिमा जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आनी महिमा जेजू सोम्या. सर पदवेदारा जेजू आराधन तुका, देण्या दातारा जेजू आराधन तुका. कृपे सागोरा जेजू आराधन तुका, शांती सागोरा जेजू आराधन तुका. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आनी महिमा जेजू सोम्या. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आनी महिमा जेजू सोम्या. वय सोम्या तुका आराधन मान आनी महिमा आमी करता. सर्गी संवसारी पाताळी हरी एकली तुजे मुखार दिमी मोडतात. आज आमी तुजे मुखार येता, दिमीर पडोवन नमस्कार कर. तुका आमचो समी म्हणून वळख, सोडवणदार म्हणून वळखो. तुज्या भोव पवित्र नांवाची सकत तें बोळ वळखोन तुका आराधन करता, मान करता. सम्या तुका जाव आराधन मान आनी महिमा. बोऱ्या गवळ्या जेजू आराधन तुका, सदा राखच्या जेजू आराधन तुका. मोगाळिस्टा जेजू आराधन तुका, स्वादीक बोळ्या जेजू आराधन तुका. आराधन आराधन जेजू सोम्या, स्तुती आनी महिमा जेजू सोम्या. आराधन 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 जेजू सोम्या, स्तुती आनी महिमा जेजू सोम्या. निरंतरी सोम्या आराधन करी. सर्गी दळबारां सुवे मेळोन बरी माय सांजे बाब सुमे सांदवप संगता मेळ्ळेली आमी एका मोनान काळजा आमच्या सुम्याक आमच्या सडवंदरा आराधन मान आनी महिमा आमी दिवया. सोडवंदरा जेजू आराधन तुका, सर पिडे वैजा जेजू आराधन तुका. दुबळ्यांक आदर जेजू आराधन तुका, दयाळ मोगाळ जेजू आराधन तुका. Hallelujah hallelujah hallelujah. परमेश्वर भोव व्हडतो तूं रे आमचे खातीर मनीस जालोय उण्या रुपाक आलाजार जाताय तुका सामाधान मान आनी महिमा सदां सर्वदा. फिलिप्पीकरांचें पत्र वस्वर 2 सवितावन 11वी वळ. Philippians chapter 2 verses 6 to 11. देवाचें उतर आमकां आयकूंक मेळटा. क्रिस्ताची ल्हानविकाय आनी व्हडविकाय. सैमान तो देव तरी त्या समाज संपनाक तो लब्दोन रावलो ना, मगर मनशा सारको जावन गुलामाचें रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी खाली केलो. मनशा रुपार तो दिश्टी पडलो आनी आपणाकच कलतो करून मरणा पर्यंत, खुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विधेय जालो. देखून देवान ताका तिवूं सुबारलो आनी सर नांवां प्रास वर्ते नांव ताका दिलें. अशें ताणें कुशीवेली बागवजय म्हूण ह्या नांवाक हर एक दिंबी सर्गी संवसारी आनी पाताळी आनी परगडी जय म्हूण हर एक जिबेन देवा बापाचे महिमेक जेजू क्रिस्त म्हणून सुमे. वय मगाळ बाबा आनी भयणी, जेजू क्रिस्ताचें भोव पवित्र नांव ताचें स्मरण आमी करता. जेजूचें नांव व्हडतें जावन आसा. ताचें नांव आमी उच्चारल्यार पुरो भावार्थान पातयेनेन सत्मानून जेजूच्या नांवाचो अर्थ आमकां कळीत आसा. जीजस म्हणलो शब्द तें नांव यहोशवा म्हणल्या शब्द तावन येता. ताचो अर्थ गॉड is my salvation, देव म्हजी सोडवण करता. रोमाकरांचें पत्र वस्वर 10 आमी वाचल्यार 11वी वळ. पवित्र पुस्तकच म्हणटा ताका सत्मानतलो कोणूच लजेक पडचो ना. आनी 13वी वळ रोमन्स 10:13 म्हणटा पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस्पराचें नांव उलो मारतलो हरी एकलो तारण जोडतलो. हरी एकलो असो कोण जेजूचें नांव उलो मारता, जेजूच्या नांवाचेर विश्वास दवरता ताका सोडवण मेळटा, ताका तारण मेळटा. तर आज आमी सुमया करगां दिवया जेजू एक वर्तें देणें आमकां. ताचें नांव भोव पवित्र नांव आमी उलो मारल्यार पुरो, त्या नांवाची स्तुती केल्यार पुरो, पातयेल्यार पुरो, उसारल्यार पुरो, आमकां सोडवण मेळटा. तर आमी हें गीत गावया पुरबायचें E44 page 133 जेजू कलतो जालो. ताळयो पेटून संतोसान आमी गावया. सर्गीतावून तूं संवसारी आयलोय, सैमान देव तरी मनीस तूं जालोय. राया सोराय तूं दुर्बळ जालो, गुलामाचें रूप घेवन तुकाच तुवें ओपून दिलो. जेजू कलतो जालो, जेजू विधेय जालो, खुर्साच्या त्या मरणा पर्यंत. जेजू कलतो जालो, जेजू विधेय जालो, खुर्साच्या त्या मरणा पर्यंत. देखून देवान ताका अती सुबारलो, सर नांवा प्रास वर्ते नांव देवो. देखून देवान ताका अती सुबारलो, सर नांवा प्रास वर्ते नांव देवो. सर नांवा प्रास वर्ते नांव देवो. खुशी वेली हर एक दिंबी भगवजय म्हूण ताच्या नांवा. खुशी वेली हर एक दिमी भागवसय म्हूण ताच्या नांवा. वय सुमया ते संतोष पावया ताच्या नांवा ते आमी अभिमान बघया ताच्या सरपणात आज आमी रावया. ताचें नांव व्हडतें तें सर बळवंत नांवाची सकत पदवी महिमा व्हडते. ताच्या नांवाक आज आमी महिमा दिवया. ताचें नांव आमी उसारूंक जाय जाल्लें नांव, परगडी सय जाल्लें नांव. वैद्य बापाच्या महिमेक जेजू क्रिस्त एकलो सोमी म्हणून सुरवंधार म्हणून आज आमी ताचे समोर आयिल्लें त्या नांवाची ओडवीक आमी साकया परगडया. नांवाचेर आमचो विश्वास सोडो, अभिमान सोडो, ताका महिमा जावं. परगटी सैमन हर एक जीवे देवा बापाचे महिमेक जेजू क्रिस्त आमचो सोमीमो सर्ग संवसारी आनी पाताळी गावून सुमियाची वडवी. जेजू कळतो जालो, जेजू विदे जालो खुर्साच्या त्या मरणा पर्या. जेजू जेजू कळतो जालो, जेजू विदे जालो खुर्साच्या त्या मरणा पर्या. देखून देवान ताका अति वसू बारलो सर नांवा प्रास मोरते नांव दिवो. देखून देवान ताका अति वसू बारलो सर नांवा प्रास मोरते नांव दिवो. सर नांवा प्रास मोरते नांव दिवो. खुशी वेली हर एक दिवी भागवसय म्हूण ताच्या नांवा. खुशी वेली, खुशी वेली हर एक दिवी भागवसय म्हूण ताच्या नांवा. खुशी वेली, खुशी वेली हर एक दिवी भागवसय म्हूण ताच्या नांवा. आमचे दोन्ही हात उबारया, जेजूच्या नांवाक स्तुती करया. Hallelujah, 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 hallelujah. हरिगानी होगलाम महिमा आनी स्तुती तुझ्या नांवार सिरलें जावं, तुझें नांव सदैव जावं, वर्तें नांव सर पदवेदार बळवंत सुम्याची महिमा आमकां कळीत कर. तुझ्या नांवाची महिमा आमची थंय बरगड कर. तुका जावं स्तुती, तुका जावं महिमा. We praise your wonderful name. Blessed be your name, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. हर्षिल्लें जावं तुजें नांव सदैव जावं आतां आनी सदां सर्वदा. वर्तें सर पदवेदार बळवंत तुजें नांव, पवित्र तुजें नांव, इतलें सोबीत तुजें नांव, सोडोवन दिवंक शकता तें सगळ्या अपुरबायेचें तुजें नांव. We praise you, we thank you, we glorify you. Glorify your name, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, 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 Jesus. Jesus our Lord, Jesus our Savior. Hallelujah. वय सुम्याच्या नांवाची स्तुती आमी करता, सुम्याच्या नांवाचें पवित्र नांवाचें स्मरण आमी करता. सुम्याच्या नांवा विशयान कितलें सांगल्यार उणेंच. मार्कस वंजेलावस्वर 16, 17 आनी 18 वळचे जुनू आमकां सांगलां शिसांक आनी आमकां सुमेस्तांक आदेश दिता आसतना सत्मान दिल्या कसल्या सर्यांची पदवी मेळटा. म्हजे नांवी ते देंवसार सोडयतात. जेजूच्या नांवान देंवसार सोडयतले, नव्या भासांनी उलयतले, सोरोप हातान धरूंक शकतले, मारेकार वीख पियेल्यार कितेंच जायना आनी पिडेस्तांचेर हात दवरून तांकां बोरी करतले. जेजूच्या नांवान मागल्यार पुरो. सो आमच्या म्हणजे वस्वर 14, 14वी वळ, 15, 16वी वळ, 16, 20 आनी 3, 20 आनी 4 वळ, 14, 15, 16. पटापट एका फाटल्यान एक अवस्वरान जेजू आमकां सांगता, म्हजें नांवें कितेंय तुमी मागल्यार हांव दितां, म्हजें नांवें कितेंय तुमी मागल्यार म्हजो सर्गींचो बाप तुमकां दितलो. आजून तुमी म्हजें नांवें मागिल्लें ना, मागा. जेजून आमकां शिकयलां, सांगलां ताच्या नांवाची पदवी सकत महिमा कितली, ताच्या नांवान आमी सदांच मागा जाय म्हणून. आनी तेंच नांव बडव्यान बरी कबार हाडलेल्या वेळार मरयेक बरी कबार हाडटा आसतना दी अनन्सिएशन बडव्या मुखांतर तें नांव कळीत केल्लें. ताका मातेवस वंजलावस्वर 1:20 आनी 1 वळ आमी वाचता. मातेवच्या वंजलांत अवस्वर 1:20 आनी 1 वळ जेजूच्या जनना विशीं थंयसर बडव्यान सांगिल्लें बरी कबार हाडटा आसतना न्हय बगार जुसेक सपनांत दिश्टी पडटा आसतना तोच बडवो गब्रियल बडवो मरयेक आपली पतीन म्हूण घे म्हूण सांगता आसतना आनी ताका नांव तें कळीत केल्लें. 20 आनी 1 वळ, ती एक पुताक प्रसूत जातली, तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय, कित्याक तो आपल्या परचेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो, आपल्या परचेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. जेजूचें नांव सोडवण दिवचें, जेजूच्या नांवान तें सकड आसा. घडी भर आमचे दोळे आमी दंबया. आज जेजूच्या नांवाक आमी कितलें मान करता, आज जेजूच्या नांवाचेर आमी कितलें पातयेता, आज जेजूच्या नांवाक नांवा थंय आमचो अभिमान कितलो आसा. आज मागया आमचें समर्पण करता आसतना आज जेजूच्या नांवान आमी कितेंय मागल्यार सुमी आमकां दिता. बाबा कडेन आमी मागचें सुमयाच्या जेजूच्या नांवान. हें मंदीर उक्तावण जाता आसतना सयत म्हाका उडास येता 2004 इस्वेन एकलो बाब हांगासर आयिल्लो, जेजूच्या नांवाची सकत पदवी म्हणून शर्माव आयकत आसतना दिमी घाल मागता आनी दिमी घाल मागिल्ल्या त्या फरा तें पयिल्लें अजाप जेजू न्हू त्या दिसा हें मंदिराचें उक्तावण जाता आसतना ताणें दाखयल्लें डेमॉन्स्ट्रेशन ताच्या नांवाची सकत पदवी कितें म्हणून. आनी ताच्या हातांत हांव 3 इंचांची सुई भायर येता. जेजूच्या नांवान मागतना आमचें थंय अजापान जाता. आज आमी बरीं जाता, आज आमकां सुटका मेळटा, आज आमकां शांती समाधान मेळटा. आज आमचें थंय कितेंय अस्कत काय उणेपण आसा जेजू ताच्या नांवान आमी मागतना बरीं करता. तर आज कितें आसा सगळें जेजूक आमी दिवया. जाल्यार आमी दिमी घालया, आमचो भावार्थ आमचो बरवसो सुमया थंय चडोवया, सुम्या कडेन मागया, सुम्या म्हजो भावार्थ चडय तुजेर, तुज्या नांवाचेर. तुज्या नांवान आज हांव मागता, तुज्या नांव हांव वसारता, त्या नांवान म्हाका तारान आसा, त्या नांवान म्हाका तूं सुडका दिताय. I believe हांव पातयेता. तर जेजूच्या नांवाचें गीत आमी गावया, आमचें समर्पण करया. E48 page 135. जेजू तुझे नाव म्हज्या वोंटाचें, जेजू तुझे नाव मेटा मेटाचें, जेजू तुझे नाव सकाळी सांजे, जेजू सदां म्हजेत. जेजू तुझे नाव म्हज्या वोंटाचें, जेजू तुझे नाव मेटा मेटाचें, जेजू तुझे नाव सकाळी सांजे, जेजू सदां म्हजेत. जेजू तुझे नाव उठता बसतना, जेजू तुझे नाव खाता जेवताना, जेजू तुझे नाव विशेव घेताना, जेजू सदां म्हजेत. उठता बसतना, जेजू तुझे नाव उठता बसतना, जेजू तुझे नाव खाता जेवताना, जेजू तुझे नाव विशेव घेताना, जेजू सदां म्हजेत. जेजू तुझें नांव सदांच आमचें थंय सदैव सहवास, सगळ्या आमच्या कामांनी कश्टांनी सुमा, आमच्या सुखा दुखान, आमच्या एकसुरपणान, आमच्या निरासपणान सोलवणे हर एका वेळा आनी घडये आमी तें उसारो आमकां फावो कर सुम्या कृपा दियास जे कितें आमी बेडयता तें सगळें तुज्या नांवान आशिर्वादीत तुज्या नांवाची पदवी सगत महिमा आमकां कळीत कर आमचे दे आमचे एका गरजांनी तूं सुम्या परगट कर. May your name be glorified, exalted today, Lord. We pray. जेजू तुझे नाव म्हज्या कामांनी, जेजू तुझे नाव म्हज्या कश्टांनी, जेजू तुझे नाव सुखा दुखांनी, जेजू सदां म्हजेत. जेजू तुझे नाव म्हज्या कामांनी, जेजू तुझे नाव म्हज्या कश्टांनी, जेजू तुझे नाव सुखा दुखांनी, जेजू सदां म्हजेत. जेजू तुझे नाव म्हज्या एकसुरपणा, जेजू तुझे नाव म्हज्या दुर्बळकाये, जेजू तुझे नाव सरसांडून घालतना, जेजू सदां म्हजेत. जेजू तुझे नाव, जेजू तुझे नाव म्हज्या एकसुरपणा, जेजू तुझे नाव म्हज्या दुर्बळकाये, जेजू तुझे नाव सरसांडून घालतना, जेजू सदां म्हजेत. जेजूचें नाव व्हडलें नाव, नांव आमी उसारया, नांवाचें आमी अभिमान बघया, त्या नांवान आमी मागया. जे कितें आमी आज बडयता हांव तुमी आशिर्वादीत करता म्हूण पातया. ताच्या नांवान आज आमी सगळें ताका भेटोवया. आमची कुटुंबां, आमच्या मोगाच्या सगळो संवसार, विविध राष्ट्र हे झुजान सगळीं आसात, शांती समाधानान बदलून म्हणून आमचो देश मणिपुरान कश्टांची आमची भाव भयणी जी कोण आज कश्ट संकश्टांत आसात, आज सबार ताळण्या पासान बली जाल्ली आसात, विविध आमच्यो गरजो हांगासर आयिल्ली एक त्या सवा मागणी आमी भेटयता. जेजूचें नांव आमी उसारया मागया. त्या नांवाचें आमचो बाबत बरवसो सोडून त्या नांवान एका मनान काळजान आमी मागया. ताच्या नांवान मागिल्लें आनी दिता म्हूण आमकां बसायला बसावणी आमचें तें हर एक जारी आसा. आज त्या नांवान आमकां सुटका सोडवून शांती समाधान सर तरांचे बांदपास बंदड्यांतलें सुमी निवार म्हणून आमी मागया. Jesus, your name be glorified. जेजू तुझे नाव म्हज्या भोगणांनी, जेजू तुझे नाव म्हज्या ओडण्यांनी, जेजू तुझे नाव म्हज्या ताळण्यांनी, जेजू सदां म्हजेत. जेजू तुझें नाव, जेजू तुझे नाव म्हज्या भोगणांनी, जेजू तुझे नाव म्हज्या ओडण्यांनी, जेजू तुझे नाव म्हज्या ताळण्यांनी, जेजू सदां म्हजेत. जेजू तुझे नाव म्हज्या भुरग्यापणा, जेजू तुझे नाव म्हज्या जाणट्यापणा, जेजू तुझे नाव म्हज्या उतर प्राये, जेजू सदां म्हजेत. जेजू तुझें नाव, जेजू तुझे नाव म्हज्या भुरग्यापणा, जेजू तुझे नाव म्हज्या जाणट्यापणा, जेजू तुझे नाव म्हज्या उतर प्राये, जेजू सदां म्हजेत. हात उबारया आनी हालेलुया म्हणया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सुम्याच्या नांवान हालेलुया, हालेलुया, स्तुती कर आमी मागया. नांवान आमकां आशिर्वादीत करूं, कृपेन भरून आमकां जाय अशी सवकासाय दी, सुटका सोडवून दी. हालेलुया, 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 हालेलुया. Yes, Jesus, bless us in your mighty name. Heal us in your mighty name. Sanctify us in your mighty name. Set us free in your mighty name. नांवान सुटका सोडवून शांती समाधान सर आमची दर्शन, सर आमची मागणी आशिर्वाद ज्या कोणा खातीर आमी मागता ताचें बेसांव घाल तुज्या नांवान. तुजें नांव सगळें जावं सगळें जावं, तुजें नांव सगळें आवडटा, ताची पदवी महिमा सगळ्याक आमकां कळीत कर, सुम्या परगट. हालेलुया. Hallelujah, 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 hallelujah. मागीर आमी ते सुसुम्याच्या नांवान हांगासर आयिल्ली एक तेसवा आमी भेटोवन दिवया. जल्मा दिवसाचेर करची Stella Maria Mendonca Barkur, Flossie Rodrigues Kulshekar, Daniel Mendonca Kulshekar, Vivek Louis, Ontario, Canada. 13th birthday, Swedel Eva Pinto Wamanchur. 63rd birthday, Marceline Saldana Fermai. 34th birthday, Priyanka Mangalore. जल्म दिवसाची शुभाशय तुमकां पाळी दिसतना देवाची विसणार आशिर्वादांचेर मागता. अर्गां देव आमकां विसारला Lily D'Souza, Teresa D'Souza Mudarangadi, Asher Samuel Urwa, बऱ्या भलायकी खातीर Sebastian Fernandes Seraulim Goa, Trevor Pinto Mangalore, जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मनाक रॉयस्टन पिंटो आनी कुटुंब दुबाय, मरियमायाच्या मनाक सरबेसांवा मेळ्ळेले खातीर रॉयस्टन पिंटो आनी कुटुंब दुबाय, बाळक जेजूच्या मनाक सरबेसांवा मेळ्ळेले खातीर Regina Pinto KPT Mangalore. For all blessings in 2024, Roshni D'Souza Kulshekar. ह्या ते सवान सुवें आमी आमच्या उपकारान सोम्याक ताच्या नांवाक अर्गां दिवया. प्रत्येक त्या सवा संगीता विल्फ्रेड फर्नांडीस बाईंदूर, बऱ्या भलायके खातीर शोभा आनी आलिस डिसोजा बेळमान, रोशन डिसोजा पुत्तूर, बऱ्या भलायके खातीर जिया तावरो आनी अनिता तावरो मुंबय, बऱ्या भलायके खातीर सेरा तावरो विहार. देवदीन जाल्ल्यान स्वामी उडास करता. जोसेफ पिरेरा दुबाय, कुटमान सरल्या सर संध्या खातीर जुलियाना डिसोजा किरे, कुटमान सरल्या संध्या खातीर क्रिस्टोफर नरोना आनी कुटुंब निर्मार्गा. देवादीन Wilson Serrao Niddodi birth remembrance. देवादीन मत्यास आनी विल्फ्रेड सेरावो निड्डोडी, विल्फ्रेड सिक्वेरा मँगलोर अल्मेडा कुटमान सरल्या खातीर डॅफ्नी बुतेलो त्रासी बर्थ एनिवर्सरी. देवादीन जॅक्सन रेगो बजपे, पुलगंदल्या आत्म्या खातीर Sylvia D'Costa Kuwait, second death anniversary Rita Pinto Mangalore, Suresh Navada Bangalore, पुलगंदल्या आत्म्या खातीर मेघना ईडेल पिंटो मोगरनाड, कुटुंबान सरल्या संध्या खातीर ग्रेगरी आनी डायना देसा, चित्रा मुल्की, तशेंच संतोष विजय मंतेरो मलेशिया. देवादीन जाल्ल्यांचो उडास आमी करता ससनाचो विशय तांचेर मागया आनी म्हणया ससनाचो विशय तांकां येसम्या निरंतर प्रकाश तांचेर पगोवन दी, समाधानान ती विशय घेवन दीत. आमेन. दिंबी घालया आमचेर सर तेसांवांचेर सुम्याचें बेसांव आमी जोन घेवया. गीत number A 38 पानसंको 33, page number 33. Soumya तुझ्या नावान आमी सांगाता मेळ्ळ्या, संतोष भरीत काळजान तुका हसिता, तुजें मन जिवंतपण आमी समारंभता, सर्गी जेवणान तुज्या आमी बागेता, सोम्या जेजू क्रिस्ता सोडवून दारा, उपकारान सर तुज्या अर्गां दिता, रक्तान तुज्या आमकां नितळ केला, खुर्साच्या मरणांत जिवीत दिला. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावान भयणीनो, एक कुटुंब जावन आमी ह्या वेदी भोंवती एकठांय जाल्या देवाक अर्गां दिवंक, ताची स्तुती करूंक आनी ताचें आराधन करूंक. आज आमी जेजूच्या भोव पवित्र नांवाचें स्मरण करता. जेजूच्या भोव पवित्र नांवाचें स्मरण करता. फामाद इंग्लीश रायटर आनी नाटकिस्त विल्यम शेक्सपियर ताच्या एका नाटकांत बरयता, what is in a name? नांवांत कितें आसा? Rose is a rose is a rose. एका गुलोबाक खंयच्याय नांवान आपयल्यार तो गुलोब भोव मोगाळ आनी भोव परमळीत आनी भोव सुवादीक. जेजूचें नांव भोव परमळीत आनी भोव सुवादीक. ह्या जेजूच्या नांवाच्या स्मरण करच्या मिसांत आमी वांटो घेवंक आमकांच आमी तयार करया. आमची पातकां आमी उडास करया आनी देवाचें बोगसाणें मागया. सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सोरपदेवदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोवड अपराध. ह्या पासत भगेवन सदां सांकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सगळ्या देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपदिवदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमचीं पातकां भोगसून सस्नाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. प्रार्थुया. सोरेतपर आमच्या बापा, तुज्या बावरत्यांक दयेन उजवडाय आनी तुजे महिमेच्या परजळान तांची खलजां सदां पेटोवन दवर. हे परी ती आपल्या सोडवणदाराक निरंतरे मानून घेवंक आनी खलजां थावन ताका एकवटूंक पावो. हे आमी मागता त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रातभर चलयता सस्नाच्या सस्ना. आमेन. सांजुवांच्या पयल्या पत्रांतलें वासाप. मोगाच्यानो, देव नितेवंत म्हूण तुमी जाणात जाल्यार नितीन जियेता तो हर एकलो देवाचो पूत म्हणून तुमकां कळीत आसूंक जाय. पळया कितलो मोग बापान आमचेर वतला. आमकां देवाचीं भुरगीं म्हूण आपोवंक ताणें फावो केलां. निजाकी आमी देवाचीं भुरगीं, संवसार आमकां वळखना, कित्याक देवाकी तो वळखूंक ना. मोगाच्यानो, आतां आमी देवाचीं भुरगीं, फुडें आमी कितें जातेलें तें आमकां येदोळ पर्यंत उगडापें जावंक ना. पूण तें उगडापें जाताना देवाक आमी आसा तसो प्रत्यक्ष देखतेलें जाल्ल्यान आमी ताचे सारकी जातेलें म्हूण जाणाव. ताचे थंय अशें बरवसलेलो अरे एकलो जसो देव पवित्र तसो आपणाकी पवित्र करता. पाता करता तो हर एकलो धर्मद्रोही जाता. पाताक म्हळ्यार देवाच्या कायद्या विरोध वेचें. पातकां काण उडोवचे खातीर क्रिस्त आयलो म्हूण तुमी जाणात. ताचे थंय कसलेंच पाताक ना. ताचे सवें जियेतलो कोणूच पाताक करिना. पातक्यान क्रिस्ताक देखूंक ना. पातक्याक ताची वळखी ना. देवाचें उतारयें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक पृथ्वेच्या शेकान शेक आमच्या देवाची सडवण देखली. पृथ्वेच्या शेकान शेक आमच्या देवाची सडवण देखली. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया, कित्याक ताणें केल्यांत विचित्रां. ताच्या उजव्या हातान आनी पवित्र बावळ्यान जैत ताणें आपणायलां. श्लोक पृथ्वेच्या शेकान शेक आमच्या देवाची सडवण देखली. पृथ्वीर शेकान शेक आसलेल्या लोकान आमच्या देवाची सडवण देखल्या. सर्व भूनिवास्यानो सर्वेस्पराक जय जय म्हणा. उल्हासान गितां गावन ताका अर्सिया. श्लोक पृथ्वेच्या शेकान शेक आमच्या देवाची सडवण देखली. किन्नरी हातीं घेवन गितां गाया, विणे वाजोवन मधूर संगीत करा. तुतुरी कोम फुंकून सर्वेस्पर रायाक जैत मागा. श्लोक पृथ्वेच्या शेकान शेक आमच्या देवाची सडवण देखली. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आपणाक स्विकार करतल्या समेस्तांक देवाचीं भुरगीं जावचें हक्क ताणें दिलें. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवां परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. दुसऱ्या दिसा आपणा सरशीं येतल्या जेजूक पळोवन जुवान म्हळें, पळया देवाची शिळी संवसाराचें पाप काडटा ती. म्हजे उपरांत येता एकलो, तो म्हजे आदीं आशिल्लो जाल्ल्यान तो म्हजे प्रास पयलें स्थान घेता. पूण हांवें म्हणलें तें हाचेच विशेन. तो कोण म्हूण हांवूच नेना आसलो, पूण ताका इस्रायलाक उगडप करचे खातीर उदकान स्नान दिवंक हांव आयलां. आनी उपरांत ती साक्ष दिवन जुजे म्हणालो, जुवांव म्हणालो, पवित्र आत्मो पारव्याच्या रुपार सर्गींत हांव देंवलोलो आनी ताचे वयर रावलोलो हांवें देखलो. तो कोण म्हूण हांव नेना आसलो, पूण जाचेर पवित्र आत्मो देंवलोलो आनी रावलोलो तूं देखतलोय, तोच पवित्र आत्म्यान स्नान दिता तो. पूण म्हाका उदकान स्नान दिवंक धाडलेल्यान म्हाका सांगलें. हांवें तें देखलें आनी होच देवाचो पूत म्हणून हांव साक्ष दितां. देवाचें उतर हें. वाकणे तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भवनोन भयणीनो, आयचो वांजेल कालच्या वांजेलाच्या वाचपथावन मुंदरचेला. कालच्या वांजेलांत आमी आयकलें, थोडे याजक आनी लेवीत जेरुजलेमा थावन थोड्या लोकांक जुवांव बाप्तिस्ता लागीं वचून ताचे कडेन विचारूंक लागले, कोण तूं? तूं एक प्रवादी गी? तूं एलिया गी? जुवांव बाप्तिस्ताची जवाब जावन आसली, हांव एलिया न्हय, हांव एक प्रवादी न्हय, हांव एक साक्ष, I am a witness. हांव अरण्यांत बोब मारतल्याचो थाळो, सुमयेची वाट नीट करा. आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें, जुवांव बाप्तिस्त म्हणटा, हांव एक साक्ष, जें कितें हांवें देखलें आनी होच देवाचो पूत म्हणून हांव साक्ष दितां. जेजू जावन आशिल्लो देवाची शेळी आनी जुवांव बाप्तिस्त जावन आशिल्लो देवाच्या शेळयेची साक्ष आनी ताचो ताळो. तांचे मदें जेजू वर्तो, जेजू एक प्रवादी, जेजू देवाची शेळे, ताचे वाणें काडूंक हांव फावो न्हय म्हणून जुवांव बाप्तिस्तानच सांगिल्लें. जेजूच्या काळार मालिकाचे वाणो ह्या मोचे सोडोवचें काम गुलामांचें जावन आशिल्लें, साकरांचें जावन आशिल्लें. सांजुवांव बाप्तिस्त म्हणटा, हांव तें काम करूंक फावो न्हय. मोगाचें न्हू चरित्रेंत जेजू जल्मलो, पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान क्रिस्त जावन ताका तेलायलो आनी आमचो सोमी जावन देवा बापाच्या महिमेंत त्रिलोकी संवसारांत जेजू परगट जालो. सांपावल फिलिपीगारांक बरयल्ल्या पत्रांत अशें म्हणटा, देखूनच देवान ताका अती उंच उबारलो आनी सर्व नांवां प्रास वर्तें नांव ताका दिलें. सर्व नांवां प्रास वर्तें नांव ताका दिलें. मोगाचें न्हू, जेजूचें नांव आमच्या कश्टां दुखांच्या जिवितांत उजवाड, भलायकी आनी संतोश हाडून दी. उजवाड, भलायकी आनी संतोश हाडून दी. जेजूचें नांव आमच्या हर एकल्याच्या वंटांचेर आनी जिबेंचेर सदांच आसून दी. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमेन. गीत नंबर C60, 522. वेदीसशी बापा येता, अर्पण आमचें करता, स्वीकार तूं कर म्हूण परता, बेसांव तुजें मागता. सर्वेस परतू आमचो रसनार सृश्टेचो, भेटयता उंडो गोवासो, गुरता आमच्या वावरासो, जेजूच्या पोवी कुडीन बोलू ती जिविता खान जावं. वेदी सरशी बापा येता, अर्पण आमचें करता, स्वीकार तूं कर म्हूण परता, बेसांव तुजें मागता. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्वपदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागा. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पयसुपेच्या दवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्पोरा, तुजे परजा भेटयता ती देणी दयेन मानून घे. तुजें दैवीक जिवीत आमकां दिवंक सत्ताय म्हणून आमी बावर्थान आनी भक्तीन सत मानता. तुवें घडलेल्या ह्या संस्कारा उदेशी ते आमकां भरपूर मेळो म्हणून मागता. क्रिस्त आमच्या समया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दीन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पदेदारा आनी सस्नाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दीन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजो अनंत शब्द मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोळ्यां मुखार तुजे महिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपान दिसच्या देवाक वळखून आतां ना दिसच्या वस्तूंच्या मोगान पेटोवन वसोवं आमचीं काळजां. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सलदल बरान सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. दळबाराचो सर्वेस्पोर तूं, सर्गानी संवसार भरला तुज्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून हे देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं तें आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरोंक सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका धीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें खाल्स घेतली, तुका नव्यान दीन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची खाल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें रगत, पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो गूण परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवन जालो, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी चडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अखे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवान पुनर्सबरो सुदरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर, तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर मागता. हांव कुवार मरिया देवाचे माये संगाती भगवान जुजे तिसोपती भगवान दम दता आनी सोर काळी तुका मनवल्यान विशेश कर सार नोळम घडणार San Jose Fernand Metz blessed Maria Helena Josefa आनी आमचे सुळीचे मार्तीर भाव त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका सचनाच्या सचनाक आमेन. आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आतां आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येव, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तालें पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेंचें भाग आनी आमच्या सोडणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्यार जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. तुमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी रातभर चलयताय ससनाच्या ससनाक. तुमची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. पळया देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर्व सुभागी. सोमिया तुवें म्हजें त्रिवंशे म्हाका फावना, ज्योत्रांस म्हाका भलायकी मेळटली. भलायकी मेळटली. गीत ನಂಬರ್ ಎಚ್ 34, ಎಚ್ 34. आमच्या काळजांत जेजू तुये हार्दिक स्वागत तुका. जिवीत नंद करूंक तुये आमच्या मोगाळ राया. नामान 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 तुका सर्गींच्या देव बाळका. वंदिता आनी हर्षिता इस्पित मोगाच्या मोगान तूं बर आमकां. मोगाळ जेजू सोम्या मोगान तूं बर आमकां. मोगाळ जेजू सोम्या. आपल्या एकल्याच पुता वरवीं आमकां जिवीत मेळच्याक देवान ताका संवसारांत धाडलो. हातूंत देव आमचो मोग करता म्हणून उगडापें जालें. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, ह्या तुज्या संस्कारांत आमकां वांटो दिवन तुमचो आमकां एकवटायताय तर हो संस्कार आमच्या काळजांनी सफल जावं आनी अशें तुजें देणें घेवच्याक हेंच देणें आमकां आयतें करूं म्हणून मागता हांव जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमेन. सर्वस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वसोन येयात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे बोड उपकार. निमाणें गीत, गीत नंबर H10 H10. बेतलेमा शेरा गोरवांच्या गोट्या जल्मला आज आमचो सोडवंदा. मोरयेचे द्वारी आयलो संवसारी राया सोराय करया नमस्कार. नामान नामान बाळका करया बोडव्याचें गाया. नामा नामान तारका गाव्या गीता उल्हासा. नामान नामान बाळका करया बोडव्याचें गाया. नामा नामान तारका गाव्या गीता उल्हासा. मोगाळ पुता सोवे हांव मोरे आशिर्वादी आमकां. भगवान क्रुसाचे कुरवे आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. कीर्तन 103 आमकां म्हणटा सुर्वेस्पर देव आमकां बऱ्यांतल्या बऱ्या वस्तूंनी ददोशी करतलो. ह्या नव्या वर्सान मोगाचें न्हू आमकां आध्यात्मीक तरान ददोशी करच्या खातीर ब्रदर प्रकाश डिसोजा बँड्रा बॉम्बे हांगा तावन दैवी कोलो रेतीर मंदिराक येतलो जानेवारीच्या 4 तारखेर सोनवाराच्या दिसा सकाळी 9 वरां तावन दनपरां 3 वरां पर्यंत हांगासर रेतीर चलोवन व्हरतलो. सकाळी देवाचें उतर तो प्रगट करतलो. दनपरां 1 वरार तावन हांगासर आराधन चलोवन व्हरतलो आनी त्या आराधना वेळार बऱ्या भलायकी खातीर मागतलो. आंतरी बरी भलायकी खातीर म्हणजे he will pray for inner healing. सांगाता सुटकेचें सोडवणेचें मागणें आनी तशेंच सरकाराच्या शिरापांतले बंदडेंतले दुश्ट पात्राच्या सक्त्यांतले निवारण करचें असलें मागणें तो चलोवन व्हरतलो. आनी अशें मोगाचें न्हू हांगासर देवाच्या उतरांचो शिवर आसतलो. सांगातास बऱ्या भलायकेची मागणी अजापां विजमिताय मोगाचें न्हू हांगासर देवूच आमच्या मदें त्या दिसा करतलो. देखून उडास दवरा जानेवारीच्या 4 तारखेर सनवाराच्या दिसा सकाळी 9 वरां तावन दनपरां 3 वरां पर्यंत दैवी कुलो रेतीर मंदिरांत आमचो वेळ आमी करसया.